मडगावच्या न्यू मार्केट एरियेत भिकारी आणि रस्त्या कुशीची अतिक्रमणां वाढल्यात. ह्या बेकायदेशीर अतिक्रमणांचेर कारवाय करात व्यापाऱ्यांनी मागला. ह्या मार्केटातलो एक व्यापारी गोपाळ नायकान ह्या संबंधात पोलीस कागाळ केल्या. तो सांगता ते प्रमाण पिंपळकट्टा वाठारात रस्ते कुशीक बेकायदेशीरपणान स्टॉलां उबी केल्यात. थंय गर्दी जाता, येरादारीचेर त्याचो परिणाम जाता. काळे पीआय फोन मारलेलो कित्याक एवरी टायम हांगा पळय भिकारी बसतात पळय ती 5-6-7 जाण सुमार हांगा भिकारी बसतात आनी एक ती बायल बसता. सगळे आपल्या आयदनां सुद्दां घेवन आनी हांगाच ते जेवण जेवता आनी ते सोरो घेवन पितात. आनी तुमी सकाळीं सोमारा आयल्यार कळटलें तुमकां कितें आनी ती कशीच सांगल्यार हालनाका हांगसरली. तें जालें आनी दुसरें 7 सुमार पळय जो थंय बाजार भरता म्हळ्यार सगळे गांधी मार्केटांतले जे पळय वेपारी आसा ते आमे हे फ्रुट्स घेवन सगळे थंय बसतात. बरें कोणें तर हें काडलें मोटरसायकल काडली जाल्यार ताका ते परते लावपाक दिना आनी दादागिरी करता. तेवूय हांवें पयर पीआयक सांगलें तेंच्यानी काल गाडी धाडून आमी 8:30-9 जाले म्हणटकीर तुमी मागीर हांगसरले आमकां लायन क्लियर कर. 7 हांगा बसता आनी हांगा रोड बंद करता. म्हळ्यार तेंच्यांनी कालूय तेंच्यांनी ड्रायव्ह घेतला. आतां 8 दीस जाले ते ड्रायव्ह घेता. आयजूय पीआयक फोन मारून सांगलेलो आयज मंगळार म्हणटा व्हडलें कांय ना पूण सोमाराक इतली हांगा लूट पडटा. हांगा तुमी हांवें ऑलरेडी फोटो धाडल्यात ताका कोण कशें करता आनी बुरशेपणां करतात लोकांक सामके त्रास करतात आनी येवन इतले दारान बसतात आनी एकटे हांगाय बसता आनी एकटी बायल ती हालोवंकूच ना. ते गेल्ल्या फावटी ते घेवन वयता घेवन वयतकीर सोडटकीर ती परती येवन हांगा बसतात. ताका लागून आयज ते परते हें करपाक येयल्ले हांगा.